सहभाग जाता कोणाचे केसी जाता कोणाचे हे जाता ते सगळे युतान करपाचे आणि हे वयर बसून यांच्यानी मजा मारपाची जे सिनियर आसा पळय न्ही यांच्यानी म्हाका दिसता आमचो उरफान मुल्ला आयज जो भायर सरला तेजे भितर कारण आसतलो कित्याक हे जे पयलीसून काम करीत येयला जशें की हांव तुमकां सांगपाक सोदता आमचो संकल्प आमोणकर जावं जना जावं हे आमचे बरोबर काम करपी आमी तेंचे बरोबर काम केलां युथा बरोबर कितें आनी उरफान मुल्ला जावं प्रतिमा कुतीन हेंचे बरोबर आमी काम केलां हे मनशांक थंयच दवरला हेंच्यानी आनी हे फक्त सिनियर लिडर आसा ते आपल्या भुरग्यांक तिकीट दिवपाचे आनी हेंच्यानीच मिनिस्टर जावपाचे हेंच सीएम जावपाक सोदता म्हाका दिसता हे सिनियर पळय आसा न्हू हांकां सगळ्यांक भायर मारपाची गरज आसा आयज काँग्रेसीन नाल्यार म्हाका दिसना कित्याक युथाक हेंच्यानी पयलीं लक्ष घालपाचें युथाचेर कित्याक इतल्या वर्सां हेंच्यानी काम केल्लें आसा हांवें बी खूब काम केलां आमी भितर सुद्दां पडला तेन्ना आमकां कोण येयलें ना इतरपाक आमचे युथाचे पळय ग्रूप आशिल्लो हेंच एकामेकाक पावताले हे सिनियर लिडर केन्नाच आमकां कोण पावना हे फक्त सीएम जावपाक आनी मंत्रीपणाक आनी तिकेट जाल्या म्हणून मरता कितें आनी युथाचे बद्दल हें कांयच लक्ष घालना आनी कांयच पळयना ताका लागून म्हाका दिसता जे इरफान मुल्लान जे कितें पावलें उचल्लां पळय न्ही म्हाका दिसता सारकें उचल्लां आनी जे कोण काँग्रेसीन नाशिल्ले केन्ना कामूच करूं ना खंय दिसतीच पण आशिल्ले तेंच्या वांगडा चार लोक ना ते लोकांक तुमी आज भितर घेता कोण पयलीं पायलट आशिल्लो कोण हें आशिल्लो तेंकां तुमी भितर घेता आनी जे काम करते मनशांक तुमी कांयच लक्ष घालना जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या हांगासर हेजेर काँग्रेसीचे म्हाका जाल्यार दिसता की काँग्रेसी भितर आमी रावन आनी अर्थ ना आमकां आनी फुडें येत ना आमकां ताका लागून हांवें चिंतलां की रिजायन दिला हांवें ताका ताणें रिजायन दिला तुमी रिजायन खंयचे हेजेर दिला मायनोरिटी चेअरमॅन तुमी ओर फ्रॉम रिजायन फ्रॉम द काँग्रेस मायनोरिटी काँग्रेसीचो मायनोरिटी डिपार्टमेंटाचो कन्व्हेनर स्टडीचो त्याचे रिझाईन झालं तुम्ही फ्रॉम काँग्रेस युअर रिझाईन दोन्ही पोस्ट दोन्हीचे दोन्ही पोस्ट रिझाईन आता फुडें फुडें आनी कोणाक जॉईन जावपाचो आहा तुम्ही जॉईन जावपाचें म्हणजे अशें आसा म्हाका दिसता आयज हे भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता की हांवें बारीकशें पळयलां जितले 30-25 वर्सां जें काम जायना काँग्रेसी कडेन जाल्यार म्हाका दिसता आमकां बीजेपी कडल्यान काँग्रेसीन पयस गेल्ले आसा हे मायनोरिटी जे मुस्लीम वर्ग आसा हांकां भिती घालून हांकां सगळ्यांक पयस गेला म्हाका जाल्यार अशें दिसता आयज जे आमगे प्रमोद सावंत जावं सीएम आमचो आनी सतीश धोंड आमगेलो जो महामंत्री आसा आमगेलो सदानंद तानवडे आमगेलो बाबू कवडेकर बाबू आसगांवकर हे लोक पळय आसून आज काम करता म्हाका दिसता म्हाका अशें दिसलें की हेंचे बराबर रावनूच काम करपाचें खंयच आसा मडगांव कांयच चेंजीस ना तुमी नाविल्ले मतदारसंघ पयला आसतले थंयच आसा कितें तेंच्यानी चेंजीस केले तुमी दाखोवचे म्हाका तुमी इतली वर्सां दिगंबर कामत बराबर आसले हय तुमकां कितें दिसता दिगंबरान कांयच तुमकां हें करूंक ना कितें आसा आयज आमची तुमकां सांगपाची सांगू आज आमची काँग्रेसीन रावं अशी परिस्थिती जाल्ली आसा कितें कितें लोकांनी काम करपाक जर वयता न्ही जाल्यार थंय कित तरी काम करपाचें एक विजन हें आसपाक जाय आमकां सपोर्ट आसपाक जाय कांयच जायना हेंचे कडेन लोक आमच्या फाटल्यान आसा पूण लोकांनी आमकां काम करपाक संदीच मेळना सपोर्टच ना जाल्यार कशें काम करतले आमी लोकांचे खुबशे हें आसा कारण आसा पळय तुमी पयलें आसतले व्हडले सगळ्यांत व्हडलो इशू म्हणजे कब्रस्तान आसा तुमी जाणा आसतले मुस्लीम मायनोरिटीक लागून कितले जॉब मेळ्ळा ते तुमी पळयला आसतले खंयच ना आज म्हाका दिसता आतां पयलीं तुमी आतां मोदी बीजेपीन कितलेशे मुस्लिमांक घातला ना अशें ना आनी म्हाका दिसता आमी बीजेपीन रावन म्हाका दिसता आमी काम करतले आनी बीजेपी काम करतली हें आमकां 100% म्हाका इतलें जाल्यार फूल 100% हें आसा तुमचें नांव सांग तूं म्हागेलें नांव रियाज शेख म्हाज्या फाल्यां तर बीजेपीन वयतले आतां जॉयन जावपाक फाल्यां वयतले न्हू इतले बेगीन हांव सांगना तुमकां पूण म्हाका मातसो टायम जाय न्हू फक्त सांग